भावायोकार तुम्ही सगळेजण जाणात आज आमचे पत्रकार परिषदे आसात। गोवा फॉरवर्डाचे बरे मागपी सामाजिक सेवक पिंटी ओडाळकर उर्फ बालकृष्ण ओडाळकर तसेच आमचे बरोबर आसात पार्टीचे आमचे वांगडी मंदार सावड्डेकर, पार्टीचे आमचे लीगल एड ॲडव्होकेट विराज नागेकर। आम्ही सगळेजण जाणात की फाटल्या या एक 15 दिसांक काँग्रेसीचो प्रवास ज्या पद्धतीने जावपाक जाय आसलो आणि एक ओपोजिशन लिडर म्हणून बाकीचे सगळे गजाली जावपाक जाय लोकां मेरेन पावपाक जाय आसल्यो त्यो कांय गजाली पावनात। म्हणजे लोकां कडेन पावन तांगेले ग्रीव्हन्सीस आयकून घेवप जायना म्हणून गेल्ल्या आमच्या पक्षाचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे जे एक्झिक्युटिव्ह मिटींग जाल्ले त्या वेळाचेर आमी ठरयलें की 12 तालुक्यां भितर आमचे पक्षाचे अध्यक्ष प्रत्येक तालुक्यात वचप लोकांले ग्रीव्हन्सीस आयकून घेवप आणि जाता त्या पद्धतीन त्यो विधानसभेच्या पटलार मांडप। आमचे 5 तालुके जे नॉर्थ गोवा आसात ते तिसवाडी, बार्देस, सत्तरी, पेडणे आणि दिवचल या भागात आमची सगळ्यो 5 तालुक्यां भितर आमचे अध्यक्ष वचून लोकांले ग्रीव्हन्सीस आयकून घेतल्यो। आयज मुर्मुगांव तालुक्याक जाले, मागीर 6 तारखेक काणकोण आसा, 7 तारखेक हो धारबांदोडा आणि केपें तालुका मेळप म्हणजे 3 मतदारसंघ येतात तातूंत भितर एक आसा केपें, कुडचडे आणि सावड्डे। ह्या तिगांय दोन्ही तालुके एकठांय करून धारबांदोडा आणि केपें तांचे ग्रीव्हन्सीस आयकून घेतले आमी। 7 तारखेक 4 ते 7 मेरेन सांजचे गॅलेक्सी हॉलांत ASN गॅलेक्सी हॉलांत आणि 10 तारखेक जातलो जो सांग्यार म्युन्सिपालिटी हॉलांत। आता ह्या मतदारसंघात म्हणजे खास करून कुडचडे मतदारसंघात गेल्ल्या फावटी आमचे पार्टीचे अध्यक्ष आयिल्ले त्या वेळाचेर खुबशे लोकांनी तांच्यो म्हणजे सगळ्यो ग्रीव्हन्सीस तांचे कडेन मागल्यो की अशें जाता म्हणून। पूण अधिवेशन जाले उपरांत तो आयलो त्या वेळाचेर ताणें उतर दिलें की आपूण अधिवेशनाच्या पयलीं येतलो, तुमचे सगळे प्रश्न आपूण आयकून घेतलो आणि ते सगळे प्रश्न जातात त्या शक्य त्या पद्धतीन आपूण गोंयच्या विधानसभेच्या पटलार मांडटलो म्हणून। अशें न्ही की कुडचडे खास करून कुडचडे मतदारसंघा पुरते हांव जर उलयलो जाल्यार साबार प्रश्न कुडचडे मतदारसंघा भितर आसात आणि ते लोक आमकां अधून मधून सांगतात, खास करून पिंटी बाब आसात आणि बाकीचे लोक आसात की ह्यो गजाली आमच्यो विधानसभे भितर आवाज जावपाक जाय। फाटले कितलींशीं वर्सां सत्तेर आसून सुद्दां ह्या मतदारसंघात जसो विकास जावपाक जाय तसो जाले ना, ज्या पद्धतीचे विशय सरकारा मेरेन पावपाक जाय ते पावले नात। उदाहरणाक जर घेत जाल्यार 3-4 विशय हांव सांगता की हांव संपूर्ण प्रवास जो आसा दक्षिण गोंया भितर करता, साऊथ गोवा भितर करता, पण जितले रस्ते पाड म्हाका कुडचडे मतदारसंघात मेळटात, खास करून कुडचडे मतदारसंघात स्पेसिफीक सांगपाक तितले पाड रस्ते आनी खंयच्याच मतदारसंघात ना। तूं सावड्डी वच, तूं केपी वच, तूं ह्या सायडीन जरी गेलो जाल्यार हांगा पावतलो, सांग्यार पावतलो, त्या सायडींतल्यान मातसो काडलो की कुंकळी मतदारसंघ जे चांदोर भितर थंय सगळे वाठारांत रस्ते बरे आसात। कुडचड्या रस्ते पाड कित्याक जालात हाचें एक उत्तर दिवपाक जाय। त्याच बरोबर आमी पळय STPचो जो प्लांट घातला ताका आमी पयलूच पेपराचेर ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स ना, अशे सगळे लायसन्सीस धाब्यार बसून हांगा जर विकास जाता जाल्यार तो कोणा खातीर आनी कसो जाता हाचेर खुबशे प्रश्न लोक आनी विशय हे लोक आमचे भितर मांडटाले। म्हणून आमी लोकां कडेन मागता आमचे पक्षाचे अध्यक्ष 7 तारखेक सांजचे 4 ते 7 मेरेन आसतले, तेन्ना तुमी सगळे प्रश्न तुमी तेंचे कडेन मागात। हाजी विस्तारान तो येतलो, ताजी बाकीचे सगळे विस्तारान आमचो पिंटी बाब तुमकां सांगतलो। हांव बालकृष्ण ओडाळकर। खंयच्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता तांची एक सभा म्हूण आसता, पंचायतीन ग्रामसभा आसता, आमच्या म्युन्सिपालिटीन कावन्सील मिटींग आसता। त्या भशेन जेन्ना आमदार निवडून दिता ते आमदारांचे मिनिस्टरांचे असेंब्ली म्हूण आसता। सो आमचे जे बारीक लेवलाचे जे लोकांचे प्रश्न आसा ते आयदर कावन्सिलरांनी आमदारा कडेन पावप, पंचांनी आमदारा कडेन पावप आनी आमदारांनी ते असेंब्लीन मांडप, हो एक नॉर्मल प्रोसिजर। पूण आमचे कुडचड्याचे दुर्भाग्य अशें की ज्याचे कडेन आमी प्रश्न मांडपाचे तोच आमकां प्रश्न निर्माण करता, ताणेच आमकां ह्यो ज्यो प्रॉब्लेम्स जे आसा ते हांगा निर्माण केल्या। सो आमची परिस्थिती अशी जाता की आमी हे प्रश्न मांडपाचे कोणा कडेन। बाकीचे जर आमचे काँग्रेस पार्टीचे जे आमदार आसा तांकां आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे प्रश्न आसा,
सो तांचेरय तांचे आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बर्डन आसा म्हणून आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बर्डन तांचेर दिवपूय म्हाका बरें दिसना. पूण तातूंतल्या तातूंत आज विजय बाबान एक उपक्रम राबयला की तो सगळ्याक वचून प्रत्येकाचे ग्रिव्हन्सीस आयकता आनी आमचे जे कितें प्रश्न आसा ते प्रश्न एसेंब्लीन मांडपाक तांच्या थ्रू एक ताजो आवाज अशें म्हणून आमकां एक संदी दिता. म्हणून हांव सगळ्यां कडेन एक रिक्वेस्ट करता की एक बरी संदी आयली आमकां कुडचड्यार की आमी सगळ्यांनी 7 तारखेक 4 सुमार AXN गॅलेक्सी म्हणटा ते हांगा थंय येवन आमचे जे कितें प्रश्न आसा तो रस्त्याचो म्हणा, तो कोळशाचो प्रश्न म्हणा, तो सिवरेजीचो म्हणा, हे जे कितें प्रश्न आसात ते आमी थंय मांडून आमचे जे ग्रिव्हन्सीस आसात ते विजय बाबा मार्फत आमी एसेंब्लीन धाडया हे रिक्वेस्ट करता. आनी सगळ्यांनी जाता तितले संख्येन येवन आपले जे जे कितें घराणे जे कितें प्रश्न आसात ते विजय बाबा कडेन मांडचे आनी इनडायरेक्टली ते एसेंब्लीन पावोवचे विजय बाबाक अशी एक मागणी करता. पिंटी बाब, आता तुम्ही म्हळ्यार कुडचड्यार जे प्रश्न आसा कुडचडेकार असफल आसा की तुमचो आमदार जो आसा तो असफल आसा? कारण अनेक प्रश्न जे आसा ते हांगा उद्भवतात, रस्त्याचे आसा किंवा सिवरेज आसली किंवा बाकीचे सगळे प्रश्न जे आसा की तुमचो आमदार कावन्सिलर म्हणून तुमकां खंयच विश्वासाक घेतना अशें कितें आसा? खंयच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक आमदार म्हणून निवडून दितात, पूण आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो आमदार आसा तो समजता आपूण राजा म्हणून. सो तो लोकांक कितें जाय ते प्रश्न करना, ते कामां करना. तो आपल्याक कितें जाय, आपल्याक कितें जो फायदो पडटा ती कामां करता. ज्या हातूंतल्यान लोकांक त्रास जाता, लोकांक त्रास जाता लोक उलयतले कोणा कडेन, म्हणून हे असले प्रोग्राम जाले जाल्यार लोकांक मातशें बरें पडटा. विजय बाबा आयज कित्याक कुडचड्यार येवचें पडटा? कारण कुडचडेकार सक्षम ना काय कितें? कुडचडकार सक्षम आसा, पूण कुडचडकाराचें आयकून घेवपाक आमदाराचे कडेन टायम ना. आमदारा कडेन टायम आशिल्लो जाल्यार तो आयकून घेता आशिल्लो, पूण जे जे आमकां प्रश्न जे निर्माण जाले, जे डिफिकल्टीज निर्माण जाल्या त्यो जे आमदारान तयार केल्या ताच्याच कडेन कितें वचून सांगतले? पळय, एजिटेशन करना म्हणजे ते 2 कारणां आसात. करून कोणा कडेन सरकाराचे प्रश्न आमी मांडप कोणा कडेन शेवटा ते प्रश्न विधानसभेक येवपाक जाय आनी ते जर सारके जातले जाल्यार ते सरकारान सारकें करपाक जाय. तो कडेन जर्मीन लोक आसा त्रास जाता लोकांक. हे जे तुमचे त्रास आसा ते आमच्या अध्यक्षाक तुमी सांगात. आमी तांकां एलएक्यू म्हणून आसत किंवा गव्हर्नन्स स्पिचीक जर खंय तरी सरकाराच्या दोळ्यांमुखार हाडून दिवपाचो आमी प्रयत्न करतले. आनी समज जर ते प्रश्न सुटावे जाले ना जाल्यार टायम आसा, आमी हेजिटेशन करतले, आमी रस्त्यार देंवतले. हें तुका उतर दिना. बाबा, अशें म्हणटा अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पक्ष हो काम करता, जो शेवटच्या शेवट घटका पर्यंत खंय तरी आदार करपाचो. सीएम म्हणटा भिवपाची गरज ना, पूण कुडचडकारांक अशी परिस्थिती आसा भिवपाची गरज आसा. हेजेर तुमचें मत कितें? पळय, गेल्ल्या बजेटा भितर जेन्ना भाशण करतना ताणें सांगलें अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय. अंत्योदय म्हळ्यार शेवटचो घटक त्या घटका मेरेन पावोंक जाय. ग्रामोदय म्हळ्यार ग्रामार रावपी लोक आनी सर्वोदय म्हळ्यार सगळ्याचो उदरगत जावपाक जाय. तें जायना. सरकार असफल जाला आनी सरकारा कडेन हे प्रश्न सुटावे जायना म्हणून खंय तरी एक जन आंदोलन जावपाक जाय. आनी जन आंदोलन केन्ना जातलें? जेन्ना आमी विधानसभेत सुद्दां मांडून सगळे हे करून जाले उपरांत सुद्दां जर सरकार आयकना जाल्यार तेंचे एक जन आंदोलनाचें जावपाक जाय. आनी निश्चित येणाऱ्या काळात तें जातलें. बदल हो 27 जातलो. बदल नक्कीच जातलो, पूण हांगा जे प्रॉब्लेम जे आसा, रस्त्याचे प्रॉब्लेम जे आसा, 95% जे आसा रस्ते कुडचड्यार काबार जाल्ले आसा. आनीक ह्या हेजेर तुमची कशें आसतलो स्टँड विजय सरदेसाय आनी तुमी म्हण? आमचे पक्षाचे अध्यक्ष जेन्ना येतले 7 तारखेर हो जेन्ना प्रश्न ताका विचारतलो तो निश्चित म्हज्या पेक्षा बरें उत्तर तुमकां मेळटलो आनी तो दिशा आनी दशा दोनूय ठरयतलो. आतां 3 वर्सां तूं गेल्ल्या पावसाळी अधिवेशन जाले उपरांत विजय जेन्ना आयिल्लो तेन्ना तूं आयिल्लो नासलो दिसता म्हाका. त्या वेळाचेर जेन्ना आमचो अध्यक्ष येता म्हणून कळ्ळो त्या वेळाचेर पिंटी बाबान सांगलें की तूं येता म्हणून कळ्ळें म्हणटकीर सगळे रस्त्यार दागदूग चल्लो म्हणून. आमी म्हणलें आतांच न्ही, फाटल्या कितलींशींच वर्सां रस्त्याचो प्रश्न आमी घेतात. म्हयन्याचे पयलीं ब्रेस्तारा आमी खंय तरी मिटींग जाता कित्याक कावन्सिलरांक आपोवप आनी तांचे कितें आयकून घेवप ही प्रथाच ना. हांगा कावन्सिलर म्हणल्यार फक्त आमी गटार निवड करपाचें आनी झाडां मारपाचें इतलेंच पुरते कावन्सिलर म्हूण आसा. बाकीचें जर तर कितें ग्रिव्हन्सीस, पब्लीक ग्रिव्हन्सीस कितें जर तर आसा मांडटले जाल्यार थंय कांयच आमचो वाव ना. पिंटी बाब, आतां तुमी कावन्सिलर आसा, तुमकां आतां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा. कितें दिसता तुमकां की तुमकां खंय तरी आमदार जो आसा तो विश्वासाक घेतना अशें कितें आसा? हांव देव पावता म्हणटा आमदार विश्वासाक घेनार. कित्याक आमदारान विश्वासान घेवप म्हणल्यार तो 100% विश्वासघात. सो हांव म्हाका सेफ समजता की म्हाका तो विश्वासान घेना म्हणून. कित्याक हांव लोकांक तरी फटींगपणां करपाक शकना आनी म्हाका जर आश्वासन दिली आनी ती फुलफील जालना ती फटींगपणां हांवें केल्ले भशेन जाता. ताका लागून हांव देव पावलो म्हणटा की म्हाका विश्वासान घेना म्हणटा.